आता तुमकां खबरूच आसतलें आमच्या लागींच्या हांगा न्हू डी-मार्ट स्टार्ट जाल्लें आसा इन गोवा. एक्चुअली लागीं म्हणटकूच आमी रावता जुवारी नगर आनी डी-मार्ट आमकां एक 5 मिनटाची वाट देखून ना. खूब दीस जाले ओपन जाल्ले बट म्हाका मूड असो नासलो. बट आयज घोवाक म्हटलें की चल या म्हणून बिकॉज घोवूय फाटल्यान लागलेलो बेश्टी फावट मारून या. बट थंय वयतकूच न्हू इतलें म्हाका अशें फील जातालें की इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट 2 वर्सां बंद आसल्या कारणान आतां जेन्ना ओपन जालो लोकांची गर्दी इतली चक्क भरलेली. आतां हांव मम्मी आसल्या कारणान हांव खंयच्या खणान वयतलें आनी कितें पळयतलें तें तुमकां हें पळय दाखयता जावं. भुरग्यांचे इतले टॉयज, टिफीन, वॉटर बॉटल्स, बॅट, बॉल्स, कपडे इतले येयल्ले की आनी आमी दुसरे खंय वचोकूच ना. घोवाचे मातशे शर्ट्स एंड ऑल पळयले बट इतलेशे म्हाका लायक जावंक ना. फायनली म्हाका खंय तरी एक टॉप लायक जालो. ओके टायप दिसलो, नॉट टू मच अशें बरेंय दिसोंक ना आनी सारको असो वायटूय नासलो. घोवान जबरदस्ती केली म्हणून एखाद्री खंय तरी टॉप जबरदस्तीन घेवन मागीर आमी बिलिंग कावंटराचेर येयलीं. बिलिंग कावंटराचेर बीन खूब गच्च गर्दी आसली. इतलो लोक आतां जशें जशें कळटा न्हू इतलो लोक येता म्हणल्यार चलोंक देखून न्हू हांगा वाट नासली. आतां तर सद्याक कामा वयल्यान येता वयता आसतना देखून न्हू टू व्हिलर म्हाका मातशी रावोवची पडटा बिकॉज इतलेंय ट्रॅफीक आसता थंय. मातसो न्हू रोडाचो कन्स्ट्रक्शन एरिया आजून इन प्रोसेस आसा. आनी मागीर हांगा पयलें जाल्यार बाबू म्हाजो हांगा व्हिडिओ काडटालो. तेका लागून हांव हांगा हांसतालें आनी 2-3 जाणां म्हाका वळखीचीं मेळ्ळीं म्हाज्या. एंड इतली शॉपिंग करून न्हू खूब बरें दिसलें. आनी तुमी पळोवंक शकता पार्किंग एरिया तर सारकी गच्च भरलेली आसली फ्रॉम टू व्हिलर टू 4 व्हिलर. इतली शॉपिंग करून न्हू बाबू जाम जाल्लो आसलो. बेश्टेच तेणें न्हू आपलें तोंड हांगा डॅडाच्या फाटीक तेकयलें आनी दोळे धांपून ओग्गी आसलो तो हांगा व्हिडिओ शूट करतालें. आनी हे सगळे एक्चुअली नखरे आसले हां. बिल्डिंगेन पावतकूच बॅट बॉलान खेळया म्हणपाक लागलो. मातशें खेळ्ळें तेज्या बरोबर. सो असो आसलो आमचो आयचो दीस. सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. ओके बाय.